मायमोळे तळाच्या पाणथळ वाठाराच्या वर्गीकरणा खातीर दुसऱ्या दिसा दवरिल्ली भौशीक सुनावणी शांततायेन सोपली. दुसऱ्या दिसा सुमार 98 जणांनी सुचोवण्यो आणि हरकती नोंद केल्यो. वेटलँड आसच्योच, पण शेताई वाचपाक जाय आणि घराई थळाव्यांचे हक्क भोव महत्वाचे, भोवतेकांनी सांगले. GSWA म्हळ्यार गोवा स्टेट वेटलँड्स ऑथॉरिटीन मायमोळे तळे वाठार वेटलँड जाहीर करपा संदर्भात 2 दिसांचे पब्लीक हियरींग दवरिल्ले. पारंपारीक जमनी वचपाचो भय जायत्या जणांनी उक्तायलो, जाल्यार हातूंत राजकारण चल्ला अशे आरोपांचे फारपेट कांय फुडाऱ्यांनी केले. पळोवया दुसऱ्या दिसा कितें जाल्ले ते. The rights of the dwellers there, or residents, has to be protected regarding their future buildings and all. So this has to be protected. Then the second thing is about the farmers. That, yes, these rights should be given to them to do the cultivation in future. So that should be not taken away from them. They should put this all in the notification, in the final notification which had to be coming up. Because people should be very clear what their rights are and what they cannot do. This should be part of the notification, final notification. And the third thing, they have mentioned the crematorium inside the wetland. There cannot be a crematorium inside the wetland where it's already a low-lying land. So the purpose is to completely defeated. Where you are, one side you are saying it's a wetland, and second side you want to reclaim it for a crematorium purpose. So this cannot go hand in hand anyway. The fourth thing what I wanted to say is that this same characteristics of the same Mamolim fields, which now they are seeing as Mamolim Lake or a wetland, that same case is also of Orulam and also of Mundwell. So why you have removed this out from that same ISO report? It should be also added, or all these things should be removed out and only the actual Mamolim should be kept, or Mamolim Lake should be kept. This is what I have submitted. 1955 सालाच्या स्थायीक माझे घर थंय आसा. हांवें ताका माझ्या सर्वे, त्या सर्वेचेर हांवें ताका म्हाज्या घर दाखयलें. ताका विचारलें, बाबा हें म्हाजें एग्जिस्टींग घर आसा तें तूं म्हाका बांदूंक मेळटलें वो ना, असो एकूच प्रश्न ताका आसलो. तो म्हाका सांगता, वर्बली तेणी सांगला की तुका बांदूंक मेळटलें, पूण हांवें ताका कितें म्हणलें की कितें तरी म्हाका अशें रायटिंगेन दी जाचेर हांव रिलाय जातलो, मागीर फुडें फाल्यां सकाळीं जर कितें जालें जाल्यार म्हाका कसलोच भंय आसचो ना. सो हें ताका हांवें विचारलें, पूण आतां ताचेर तेणी म्हाका सांगलां की हे मिटिंगेन पॉयंट्स येतले आनी ते मिनिट्स तुमकां दिल्ले वयतले, पूण आतां ते केन्ना आनी कशें दितले ते खबर ना आमकां. पूण ते सांगता की एश्योरंस दिता की तुमकां मेळटले. सद्याक वर्बली एश्योरंस दिल्या, वर्बली एश्योरंस दिला. आनी आतांचेर म्हाका आनी एक सांगूंक इच्छिता हांव की हें जें वेटलँड जाता न्ही, तें वेटलँड जावचेंच. तेतून जशें संजयान सांगलां की फार्मरांचो रायट तो सुद्दां प्रोटेक्ट जावपाचो, कित्याक आमच्या वास्कोन ही अशी एकूच आहा, आनी अशें वास्कोन कांयच ना. म्हणजे जंयसर मातशी तरी हिरवळ उरल्या आनी ह्या शेताक लागून आमची खुबशी म्हणजे गिमान तूं हें गरमी म्हण ती खूब कमी आसता, जावं तेचेर इको हेचेर खूब आमचो त्या शेताचो खूब परिणाम जाता. तशीच तेतून बर्ड्सूय खूब येता. आतां पावस गेल्ल्या कारणान आतां बर्ड्स भरपूर येतली थंयसर. सो जें कितें हें चिंत्तात पळय, जें वेटलँड जावचें, तें म्हाज्या हातून तें वेटलँड जावचें. आनी त्याच बरोबर प्रत्येकाचो रायट, जो फार्मर आसूं, जो ती थंयसर घरां आहात तेंचे रायट्स, प्रत्येकाचे रायट्स थंयसर सांबाळून दवरचे तेंचे. जाल्यार शेत हें करपाकूच जाय, एज वेल एज शेत करताना वेटलँड जें आहा तें वेटलँड जावपाक जाय. आनी थर्ड थींग इज द कितें आहा, जेंचे आतां एग्जिस्टींग हावज आहा, खूब जाणांचे नळ्यांची घरां आहा, लोकां कडेन पयशे ना, गरीब लोक आहा थोडे, एक आयज ना फाल्यां तेंचे भुरगे शिकोवन व्हडले जावन पयशे बिशे करून तेंकां RCC जें कॉन्ट्रॅक्ट, जें कन्स्ट्रक्शन जें आहा तें कन्स्ट्रक्शन आमी आतां आमी सांगलेलें ओरली तेंच्यांनी घेतलेलें, पूण आमकां नोटिफिकेशन जाय, कॉपी जाय म्हणून सांगलें, तें आमकां दिवचें म्हणून सांगलां, इतलें हांवें सांगलें. आमचे आयकले गेले, एक रिक्वेस्ट आमची वायरल मॅनेजमेंट कमिटीच्यान तेंच्यांनी हांगासर घेतली. सो तेंच्या खातीर ऑलरेडी हांवें तेंकां हेंचे उपकार मानलेले आसा. सेकेंडली, लोकांचे इश्यूज लोकांनी स्वताहून येवन हांगासर मांडलेले आसा, आनी तेंकां स्वता डॉक्टर सर मुखाताम आसुनी नाल्यार आमचे जॉन्सन सर आसुनी तेंच्यांनी तेंकां आश्वास केल्लें आसा की बाबा हे अशें अशें अमके अमके इश्यूज आहा, हे आमी अमके तरेन तुमचे सेटल करतले म्हणून. सो ती आश्वासनां घेवन आयज सगळे आमचे ग्रिव्हन्स होल्डर्स जे आसा ते आयज खंय तरी घरा तेंचे आयकून खुशयेन गेल्ले आसा. सो होपफुली जी तेंकां आश्वासनां दिल्ली आसा ती खंय तरी लास्ट जेन्ना नोटिफिकेशन घेतले ते टायमाचेर तेंचे कॅर घेतले गेल्ले वयतले. आनी कोणूच दुखी आसचो ना, परत तुमकां सांगता, ते फार्मर आसुनी, ते लँड ओनर आसुनी किंवा ते एग्जिस्टींग हाऊस ओनर आसुनी, कोणूच दुखी आसपाक जाणा. सगळ्यांक भितर घेवन इन्क्लुसीव हे वेटलँड डिक्लेअर जावपाक जाय. जी पळय तांची भावना आशिल्ली, तांची मनाक मनापरी जी चिंता आशिल्ली, जी हे आयचे पब्लीक फेमस जाल्या, ताचे नंतर मेनी पिपल हॅव फॉर सॅटिस्फायड एन दे फॉन सेंट दॅट दे आर
ओके विथ इट. सम डिसिजन्स पर्टेनिंग टू डेव्हलपमेंट फॉर द डेव्हलपमेंट कन्स्ट्रक्शन रोड ऑर कन्स्ट्रक्शन इन ओपन स्पेस इन द अदर ओपन एरियाज जी त्यांनी सुरुवात विकत घेतली आहे दॅट विल बी एस्केलेटेड बाय एस टू द कॉस्ट इन पेटेंट्स अथॉरिटी. बट आय हॅव टू कॉंग्रॅच्युलेट द पीपल ऑफ वास्को पीपल ऑफ दिस एरिया. शेतकऱ्यांचे प्रश्न खंय जाग्यार घातल्यात, आता उरल्यात ते लँड ओनरांचे प्रश्न, ते फुडल्या पावंड्यार सोडयतले खंय? ऐकात वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकाराक. जी घरां बी आशिल्ली पळय तांचो इशू जालो, शेतकऱ्यांचो इशू जालो. आतां फक्त लँड ओनर जे आसा तांचो वेकंट प्लॉट आसा आनी तांकां सध्या त्या झोनांत बांदपाक मेळना, तांकां ऑथॉरिटी पडली हेर करतली, तांकां तितलेंच जाणा आनी तें डिसिजन थंय जातलें. आनी त्या डिसिजनाक हांव तांचे बरोबर पयलो मंत्र्याक मेळटलो, तांचे सगळे ग्रिव्हन्सीस आसा त्यो तांकांय सांगतलो, मुखेलमंत्र्याक मेळटलो आनी आमकां सपोज शक्य आसा जाल्यार त्या ऑथॉरिटीचे रुल्स अँड रेग्युलेशन्सा प्रमाणे बसता जाल्यार त्या जाग्यांचेर तांकां बांदून ज्या झोन पिडीयेन तांकां झोन दिला त्या झोना प्रमाणे बांदपाक दिवचे हे आमी मागणी करतात. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगावकर.